तुमकां मुद्दम दाखयता की हो न्यूज आमी बरोवन धाडिल्लो तो आनी हो न्यूज जो भांगरभूंय हाजेर प्रिंट जाला तो दाखयता. वयर फोटो आशिल्लो तो फोटो हांवें मुद्दम प्रिंटा खातीर सायडीक काडून दवरला तो हांव तुमकां आतां वाचून दाखयता. ईशान खांडेपारकाराचो आमी मेळशेकार वतीन भोवमान. राज्य पावड्या वयल्या कराटे चॅम्पियनशीप सर्तींत भांगरा पदक जिखपो ईशान खांडेपारकर हाचो आमी मेळशेकार संघटनेन भोवमान केलो. मेळशे जाल्ले कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून हळदोणचे आमदार एन कार्लोस पेरेरा, आदले सरकारी अधिकारी गुरुदास पिळणकर. हांव तुमकां एक गजाल पयलीं सांगता. आमी नॉर्मली राजकारण्यांक आपयना आमच्या करताच कार्यक्रमाक, आमच्या आमदाराक सुद्दां आपयना. आमी तांचे कडल्यान मदत घेता पूण तांकां आमी पयलीं सांगलें बाबा आमी तुका आपोवचे ना. आतां कार्लोस बाब जे आयिल्ले थंयसर व्हेरी रिस्पेक्टफूल, वी रिस्पेक्ट हिम एज अ MLA, एज अ आदोगाद ऑल्सो. तो निलेश खांडेपारकाराचो वैयक्तीक मित्र म्हणून आयिल्लो थंयसर आनी ताका जर चीफ गेस्ट म्हणून जर निलेश खांडेपारकारान जर आपयलो जाल्यार ती आमकां सांगपाची गरज आशिल्ली. कारण हांगा प्रिंट कितें जालें, आमी दिल्लो प्रेस नोट हो आनी भांगरभूंयच्या पेपरान प्रिंट जालें कितें की कार्लोस पेरेरा हो मुखेल सोयरो म्हणून. वेरेज इन केस आमच्या विलेजीन मोठमोठे राजकारणी आसात आनी मोठमोठे अधिकारी आसात आनी जे माजी अधिकारी म्हणून आशिल्ले, गव्हर्मेंट सर्वंट आशिल्ले बाब पिळणकर, तांकां आमी ईशानाचो सत्कार करपाक आपयल्ले. आतां म्हाका एक अंदाज विचार करा, आमी न्यूज धाडला ताच्या विपरीत आनी कितें भलतेंच छापलें. मुखेल सोयरो म्हणून जो आमी आपयल्लो बाब गुरुदास पिळणकर, तांकां कितलें वायट दिसता की आपयलो तुमी म्हाका आनी प्रिंट मात भलतेंच केलें मरे. तांकां बाबडे कितलें वायट दिसपाचें. आनी दुसरी गजाल तुमकां सांगता, केन्नाय न्ही मनान विचार येता की प्रिंट माध्यम जेन्ना अशें करता न्यूजपेपर, ताज्या खातीर सोशल मिडिया लोकांक परवडटा ती कारण ह्या खातीर. म्हाका अजुनूय अशें दिसता की हो न्यूज मुद्दम अशा पद्दतीन घालपाक कोणी तरी मेळशेकारान जर सांगूना न्हय, आमकां आज तसो डावट मारपाक लागला. कितें म्हणटा गे सर? सो जर कोणी जर सांगला की बाबा हो न्यूज अशा पद्दतीन घाल म्हणून, जाल्यार भांगरभूंयच्या चीफ एडिटरान येवन म्हऱ्यान समोर येवन सांगचें पडटलें की अमूक अमूक व्यक्तीन आमकां सांगिल्लें आनी ताजें नांव तुमी डिक्लेअर करपाची गरज आसा. आनी जर तें मुद्दम डिक्लेअर करूंक ना किंवा त्या मनशाचें नांव जर सांगिना जाल्यार भांगरभूंय परत हो न्यूज पेपराचेर छापचो पडटलो आनी सकयल माफीनामूय दिवचो पडटलो की आमी हो चुकून बाबा अशें अशें बरयलां म्हणून. आनी तशेंच लोकांची नांवां म्हजें स्वताचें नांव हांगासर तांचेर कितें बरयलां, आप वावुरपी. हांव स्वयंसेवक न्ही, म्हणजे कोंकणीन ताचो अर्थ स्वयंसेवकूय जाता, आप वावुरपी. आनी बाकीचे जे जांकां मोठ्या प्रमाणान कोंकणी समजना पळय, तांकां दिसतलें कितें खबर आहा, आप वावुरपी म्हणजे आम आदमी पार्टीचो कार्यकर्तो हांव. हाज्या खातीर हांवें तुमचेर डेफमेशन घालप न्हय. आनी हांगा नांवाची वाट येयल्या तें सांगता, तानोड हडपलपालकर केला, हे कॅटेगरीली मुद्दम केला अशें आमकांय दिसता. आमी पिशे न्हय, आमकां समजता सगळ्यो गोश्टी. पूण तुमच्या इतलेंच सांगता हांव की प्लीज हे कितें आसा पळय तें इमिजिएट तुमी करेक्शन करा आनी लोकांक त्या पद्दतीन कळया. नाल्यार कितें जातलें खबर आसा न्ही, लोकांचो ऑलमोस्ट प्रिंट मिडिया वयल्यान भरोसो उठलेलो आसा, तो आनीक भरोसो वतलो. कारण कित्याक खबर आसा, तुमी लोकांचे कोणाचे तरी फोन आयल्या नंतर असलें कितें तरी पेड्या वृत्तीचें काम करता आनी हें लोकांक खूब मागीर त्रासदायक जाता. आनी तशेंच आमचे जे आमी चीफ गेस्ट म्हणून आपयले पळय, तांकां कितलो मनस्ताप जालो आसतलो आनी तांचें कशा पद्दतीन नांव घाण जालां आसतलें हाचेर विचार करा. कारण आमी चीफ गेस्टाक आपयल्लो गुरुदास भाईक आनी तुमी नांव घातलें चीफ गेस्ट म्हणून कोणाचें, कार्लोस बाबाचें. हाजेर मातशें विचार करपाची गरज आसा आनी मागता तुमचे कडेन की बेगिनात बेगिना करेक्शन करचें. आनी जर कितें आमगेले आमी मेळशेकार जर कितेंय करपाचें थारायलां जाल्यार आमी म्हणजे प्रेस नोट सुद्दां काडूं जाल्यार गे बी सर
किंवा हांव तनुज हडलपालकर किंवा एडमिन आमचो आसतलो जेरी आसूं शकता, आजीज आसूं शकता, अशे आमचे पावलो आसूं शकता, आमचे मायकल सर आसूं शकता, अशे कितले तरी आमचे अजून काही व्यक्ती आसा जे आमी बसून डिसिजनां घेता आनी ताज्या नंतर थारयता. सो अदून हे मदून जे कोणी जे कितें थारयलां आनी तुमकां फोन करून जर सांगला जाल्यार ही सामकी वायट गजाल आसा. धन्यवाद. गेमी सर. भांगर भूंय हाजे एडिटरान नोट करची. चूक कोणाय कडेन जावंक शकता आनी तुजे लागीं ही चूक घडल्या आनी ही चूक तुका एक धाकटुली मामुली जायत, पूण ही चूक आमकां खूब व्हडली. कित्याक आमच्या चीफ गेस्टाक तुमी काडून उडयलो, ताका इन्सल्ट केल्ले भशेन जालो आनीक दुसऱ्याकूच हाडलो जो कांयच नासलो तिजो. तो कोणीय जावं, केदोय व्हडलो जावं, पूण तो आमच्या चीफ गेस्टाक सोर जाय नासलो आनी ही चूक तुमी आदारल्या. हाका लागून तुमी हाज्या वयर क्लॅरिफिकेशन दिवचेंच पडटलें आनीक प्रेस नोटान ऑर तुमच्या करेक्शनान करचेंच पडटलें. हें तुमकां वॉर्निंग. नांव कोणाचें चुकोवन घालप ही व्हडली चूक. तान नोट जी आसा तिका तान नोट जावप, तुमचो प्रूफ रिडर ना दिसता जाल्यार त्या प्रूफ रिडराक तुमी सांगचें पब्लीश जावचे आदी मातशें सारकें वाच म्हणून. तुमकां नोट एक दिल्लो, तुमी तो चेंज केलो, तुमकां कोणें परमीट केलो तो चेंज करूंक ताज्या वयर सांगचें. ओ तुमी आमकां विचारलें आमी हे भाशेन घालता चेंज करून म्हणून तेंय सांगचें. पूण हें केलां ती चूक जाल्यार ती चूक तुमी रेक्टिफाय करचें. हें तुमकां एक धाकटें सांगलें, कित्याक तुमकां ही धाकटी जायत पूण आमकां ती व्हडली चूक शी दिसता तुमची. देव बरें करूं. धन्यवाद. धन्यवाद.